like, subscribe and get notified. In response to the study by the National Institute of Oceanography wherein it states that diversion of Mahadayi River will have a less of an impact on Goa, environmentalist Rajendra Kerkar on Wednesday stated that the officials have not done proper study by visiting the site personally. He further stated that diverting the river will have a significant impact on the wildlife and forest. राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था जी आसा ही आमच्या देशातली सर्वोच्च संस्था आसा आणि त्यांचे 3 शास्त्रज्ञ जे आसा ते एक निबंध बरयता आणि हो निबंध एका प्रतिष्ठित जर्नलान प्रकाशित जाल्लो आसा पण तो निबंध जो आसा तो एकंदर त्या परिसरान जे पर्जन्यमान आसा पावस पडटा त्याचो जो उपलब्ध डेटा आसा त्याचो अभ्यास करून तेंच्यांनी हो निष्कर्ष काढलेलो आसा। हे तिगूय शास्त्रज्ञ जे आसा हे अजिबात म्हादयच्या खोऱ्यान गेल्ले ना किंवा प्रत्यक्ष त्या वाठारान कितें परिस्थिती आसा, जंगल थंय कशें आसा, एकंदर त्या जंगलाचेर कितें परिणाम जातालो, मागीर उदक जर वळोवन येले जाल्यार त्याचे दुष्परिणाम जे आसा जाल्यार त्या रानटी जनावरांक कशें भोगचें पडटाल्यो ह्या संदर्भात तेंच्यांनी अभ्यास करूंक ना। तेंच्यांनी ज्यो उपाय योजना तितून सुचयल्ल्यो आसा तितूंतल्यान म्हाका हास्य काय रडचें हें कळना की येदे व्हडले शास्त्रज्ञ जे आसा तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेट दिवपाक जाय आसली आणि तुम्ही जेन्ना जबाबदार अहवाल प्रकाशित करता तेन्ना त्या वाठारांतल्या लोकांचो त्या गजालीन आस्पाव करपाक जाय आसलो। कारण आमी जेन्ना निबंध लिहिता तेन्ना तो निबंध वस्तुनिष्ठ जावचो आणि तेतून खंयच्याच पक्षाची बाजू घेवची न्हू ही जबाबदारी त्या लोकांची आसली पण त्या शास्त्रज्ञांनी ते तशें करूंक ना। आणि एकंदर जो अहवाल बरयल्लो आसा तेतून तेंच्यांनी बरयला की पर्यावरणाचेर वन्यजीवाचेर व्हडलेशे दुष्परिणाम जावचे ना। तुम्ही कशें सांगूंक शकता जावचे ना? कारण हो विषय जो आसा हो सध्या सर्वोच्च न्यायालयान पावलेलो आसा आणि सर्वोच्च न्यायालयान ह्या विशयाचेर आता ह्याच्या फुडें निर्णय जावपाचो आसा।